उपसरपंच बाय संगीता, आमचे चेडो आसात बाब संदेश, आमचो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी बाब कुशाली, आमचो विशाल बाब पंच, तसोच बाब गौरीश पंच, बाकी सगळे म्हजे स्ट्रॉंग सगळे सपोर्टर्स आनी हांगा जमिल्ले म्हजे सगळे भाव भयणांचो. तर टायम घेवचो ना, कित्याक झाडां हाडपाक टायम जालो हे आमच्या सरपंचान सांगलां. आमचे श्यामकांत नायक आसात, रिपोर्टर आसात, आनी कित्याक लेट जालें तें सांगलें आसा. कित्याक कोविडा लागून आमी मातशें निवळ जातलें आनी दितले आसले, पूण ते निवळ जायत ना जालें. पूण सुरवातीक आमी जून जुलयाक दिवपाक करी, त्या टायमाकच हे सगळे वातावरण आनीक केशी वाडल्यो, म्हणटकीर आमी प्रोग्राम ह्या वाटेन केलो ना. त्या भागांनी केलो हांवें. ह्या वाटेन जेन्ना केशी वाडपाक लागली तेन्ना आमी सरपंचा कडेन उलोवन आमी डिस्कस करून ते ड्रॉप केल्लो. आतां हे झाडां आयज वाडटात, ताचे उपरांत रोखडेच आमी एक कार्यक्रम करतले फुडल्या आठवड्या बी सारी वाडपाचो. तोय प्रोग्राम आमचो पेंडींग आसा. कित्याक सारी जे आसा ते हांवें स्वताचेच म्हळ्यार गव्हर्मेंट न्हू ते हांवें उलोवन अशें सारे सगळ्या लोकांक दिवया, एक 20-20 किलो सारी दिवया अशें म्हणून हांवें सारी दिवपाक त्या वाटेन स्टार्ट केल्लें. आनी जेन्ना हांगा दिवपा टायमारूच परत तशेंच ताका लागून जेन्ना कोरोना लागून हांगाय मातशें पेंडींग जाल्लें आसा. सगळे सारे आमी केपें म्युनिसिपालिटी भितर स्टॉक केला. सारी जे आसा ते म्हणजे 45 किलाचे बॅग, ते हाफ बॅग म्हणजे 22.5 किलो अशें करून ते आमी बॅग तुमकां प्रत्येक मनशाक दिताले. ते आमी फंक्शन फुडल्या आठवड्या बी जशें सरपंच सांगता प्रमाणे करतले. फुडल्या आठवड्याक करुया सरपंच, ते साऱ्याचे फुडल्या आठवड्याक करुया. म्हणटकीर तुमी आयज झाडां आसात हांगा 800-850 झाडां हाडलेली आसात. तुमी हांगा जे लोक आसात ते 2-3 झाडां सुद्दां वयले हरकत ना, एकल्यान 2-2, 3-3 सुद्दां व्हरपाक हरकत ना. झाडां कमी ना, आमचे खूब झाडां आहात. आनी आमच्या संदेशान सांगला, झेडवान सांगला त्या प्रमाणे आमकां पयलीं खूब कमी जायी झाडां जी लोकांक ते आमी 1000 आख्ख्या मतदारसंघाक मेळ्ळा. 1000 मतदारसंघाक मेळ्ळा कशें एक पंचायतीक 100-150 हातून पडप. पूण आयज हो तुमच्या सपोर्टान म्हणटा अशा तुमच्या आशिर्वादान तूं म्हाका निवडून दिल्ले कारणान हांव गोंय राज्याचो कृषी मंत्री जालो. आनी कृषी मंत्री जाले उपरांत ही म्हाका एक संदी मेळ्ळ्या म्हज्या मनशांक, म्हज्या शेतकार भाव भयणांक चडांत चड कितें तरी दिवपाचें. म्हणटकीर आयज 800-850 झाडां आमी हांगाच हाडलात. अशी हेच्या पयलीं इतलीं झाडां आख्खे म्हणजे 1000 झाडां आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून आमकां मेळ्ळा. पूण आयज आमकां हे संदी आसा. आमचे ते सगळे मानेस जाय, सगळें नांव घेतलां. आमचे आदले पंच आसा, पुष्पाबाई आसात, आदलो सरपंच दिलेश आसा, दुसरो आमचो गौतम आसा, सगळे गजबाब आसा, सगळे आमचे ठरावीक कार्यकर्ते हांगा आसात. पूण एक सांगपाचें म्हणल्यार एकच आमी ही झाडां तुमी घेयात. पूण त्याच बरोबर आयज हो कार्यक्रम हाडटा आसतना म्हाका म्हणजे उलयता आसतना आनी सांगन दिसता थोड्यो स्किमी आमी कितें केल्ल्यो आसात त्यो आमच्या झेडीन तुमकां सांगल्यो. थोडे बी आमी हाडले आसात ते मातशे बी व्हरून तुमी हें करात. स्किमी थोड्यो तयार केलात, नव्यो स्किमी आमी केल्ल्यो आसात. आनी ज्यो स्किमीचो आमच्या शेतकऱ्यांक चडांत चड फायदो जातलो हे दोळ्या फुड्या उद्देश दवरून काही स्किमी केल्ल्यो आसा आमी. तातूंतल्यान तेमी ती स्कीम एक सांगली KCC म्हणल्यार तेणी किसान क्रेडीट कार्ड. हांवें परत रिपीट करता हांव, कित्याक तेणी सांगल्यो 2 स्कीम परत सांगता. कित्याक मनशाक जेन्ना 1-2 फावटी आयकले उपरांत ते परत लक्षांत वयता. किसान क्रेडीट कार्ड म्हळ्यार 1,60,000 जे तुमकां बँकेंतल्यान डायरेक्ट पयशे मेळटात. जे कोणाकय आधार जाय शेता खातीर जाल्यार ते 1,60,000 मेळटात. 1 वर्सा भितर ते भरपा जाय. इंट्रस्ट ना, 7% इंट्रस्ट आसता तो गोवा गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट म्हणून सगळो आपूण भरता. आनी इंट्रस्ट नासतना जूर नासतना हे 1,60,000 मेळटात. श्युरिटी ना, कोणी तरी एक सायन मारपा जाय गव्हर्मेंट सर्वंट किंवा आनी कोण बँके आमी लोन काडटले जाल्यार कोणाक तरी श्युरिटी म्हणून सायन घेतात. हेका तेंय ना, श्युरिटी ना आनी इंट्रस्ट ना, जुरूय ना. 1,60,000 तुमी काडपाक शकता. 1 वर्सा भितर ते भरप आनी जाय जाल्यार दुसऱ्या वर्सा परत आनी एक कितले काडप. पण जूर नासतना तुमकां रोलिंगाक पयशे ते वापर करपाक मेळटा. अशें ही स्कीम हांवें हे फावटी केल्ली आसा. कित्याक शेतकऱ्यांक कितें आसता पयशे मागीर हाती येतात, सुरवातीक पयशे हाती आसनात. त्या टायमाक हे कोणा कडेन मागनासतना डायरेक्ट बँके कडेन गेले 1,60,000 घेतले, जुरूय ना कांय ना कांय. एक आसा. दुसरें काजूचो सपोर्ट प्रायस गेली 5 वर्सां कडेन वाडयलो नासलेलो. पयल्याच फावटी हो सपोर्ट प्रायस 25% 25% हांवें वाडयला हें तेणी सांगलें आसा. आनी एक तुमकां म्हाका सांगन दिसता 80,000ची आनी एक स्कीम आमी केल्या. जर कोण भाजीपालो बी जर रोयता आनी कसलें कितें जर रोवपाक सोदता तेमी एक ग्रूप करपा जाता.
एक बरो शेतकरी आहा जाल्यार तेजे कडच्यान तेजी जर 1 एकर जमीन आसत तेणी एकल्यानी मागपा जाता. ग्रुप म्हणल्यार कसलोय ग्रुप जावं, सेल्फ हेल्प ग्रुप किंवा बेश्टो सुद्धा शेतकऱ्यांचो ग्रुप रजिस्टर करपाक जाय असो ना. बेश्टो युजर ग्रुप म्हणटा हेका अशी एकठांय येवन तुमी जर एक आमच्या डिपार्टमेंटान मागप जाल्यार 80,000 तुमकां सपोर्ट आमच्यान करपाक जाता. पयलीं परत कांय भरप ना. 80,000 घेवप आनी भाजी रोवपा खातीर फेन्सिंग करप आनी कितें करप जें कितें आहा तें म्हणप जाका परत तुमकां पयशे भरप ना. अश्यो काही स्कीमी आमी काडल्यो आसात तेज्यो आनी खुबश्यो स्कीमी आहा. जेन्ना आमी शेतकी मेळावे तेन्ना घेतले ते तुमकां तेन्ना सविस्तर सांगतले. म्हणून गेल्या 1 वर्सा भितर तुमच्या आशिर्वादान जेन्ना म्हाका तुमी कृषी मंत्री म्हणून म्हाका एक काम करपाक संदी मेळ्ळी. डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचो CM आसा तेणी म्हाका एक खातें दिलें, विश्वासान खातें दिलें. त्या खात्या मार्फत एक काम करपाक शेतकऱ्यां कडेन तांकां बेनिफीट दिवपाक नवी स्कीम काडपाक एक म्हाका संदी मेळ्ळी आसा आनी त्या संदीचो फायदो घेवन आयज अनेक स्किमी ज्यो आसात त्यो आमी काडलात. त्यो स्किमी तुमकां केन्नाय आमच्या JDO ऑफिसान कितें जर आसत म्हायती जाय आसत तुमकां तुमी JDO ऑफिसाक वचपाक शकतात. तो सविस्तर तुमकां म्हायती दितलो. आतां आमी 2 कार्यक्रम म्हाका तेजे फुडें करपाक जाय रोखडेच. एक म्हणल्यार आमकां सारी वांटपा खातीर पुरो येतले आनी हांव सरपंचान डिस्कस जाता तरी सगळे ऑफिसरांक घेवनूय म्हाका एक फावटी पंचायती विजीट करपाक जाय. आयज हांवें 2 कडेन सांजच्यो आतां मिटींग केल्ल्यो. एक सेंट फ्रांसीस कॉलनी थंय आख्खी ऑफिसरांक घेवन हांवें मिटींग केली आनी एक आयज शिरवय हांगा थंयच्यान हांव त्या मिटिंगेक म्हाका लेट जालो. त्या मिटींग आसले कारणान हांव लोकांचे ग्रेव्हन्सीस म्हळ्यार हे आयकपाक उरलो आनी लेट जालो. म्हणटकीर आमी थंयची मिटींग घेवन ती म्हाका ह्या आमच्या गांवांत मिटींग करपाक जाय ऑफिसरांची. सद्या कितें जालां ह्या सगळ्या कोरोना लागून सगळें मातशें सगळें शेड्यूल हल्ला. हें तुमी समजून घेवचें. तुमकां सगळ्यांक तुमच्या आरोग्य देवानी बरें सेफ दवरचें मागता. सोशल डिस्टन्सींग तुमी आतां जें दवरलां, मास्क जे भाशेन तुमी घातला हें अशेंच मातशी घरांनी सुद्दां किंवा वाड्यान सुद्दां आमी पाळपाक जाय. कित्याक हें सुद्दां हे दुयेंस आमी कुशीन जर करतले जाल्यार आमी हें सगळें पाळचें पडटलें. तुमी पाळटले. आयज तुमी ज्या ग्रावंडाचेर आसात आमचे काही भुरगे आसात, गांव भाव आमचे आसात, आमचे अरविंद जावं ऑस्कर जावं खुबशे आमचे कार्यकर्ते अनिल बाब आसा. मुद्दम सांगात जाता की RDA मार्फत ह्या ग्रावंडाचें थोडें काम घेतलां हांवें. स्टँड म्हणून पयलीं घेतलो हांवें थोडोसो वॉकिंग ट्रॅक आनी बाकीचे हे थोडें काम जें आसा तें RDAतलो एस्टिमेट केल्लो आसा. तितल्यान हें हांवें ग्रावंडाक डेवलप करपाचें काम ऑलरेडी घेतलें आसा आनी त्या फुडाराक तुमकां हें काम दिश्टी पडटलें. तुमकां चड टायम घेवचे पयलीं आनी एक फावटी ही झाडां जी आसात तुमकां 5 तरेची झाडां जी हाडलेली आसात ते तुमी सगळ्यांनी 2-3 अशी झाडां व्हरची आनी तेजी बरी लागवड करची. आनी जे शेतकी खात्या मार्फत जे कितें तुमकां म्हायती जायी ती आमचे अनेक फावटी सांगता. आमचो JDO आहा संदेश देसाय आसा तेजे कडेन तुमी वचून म्हायती घेवची की आतां खातें म्हजें खातें आसा. कसले अडचण जाल्यार तुमच्या आमदाराचें खातें तें आनी वयर कोण ना. कितें आसत जाल्यार आमच्यान तें सॉल्व करपाक जाता. आनी आंबे गिरायक चड बरें हांगा 3 वर्सां लागता अंकल जाल्यार म्हाका दिले हाडल्या पुरो.